आमकां लिस्टार मेळटा तेन्ना 22,000 कुटुंब 22,000 रेंदेर आसले आनी 40 आनी 88 लॅक्स माड आसले, अशी 8 लाख माड. तेन्ना एक रेंदेर कितको जावं मानाय बिनाय दोन तेंक बीन करून 40-50 माड काडटालो आनी ते 88 लॅक्स तेंक हें वयताले पयशे पुर्तुगेज आसतना. आनी ते पुर्तुगेज आसतना ते वचोन वयता ते आजून पासून इंडियन जावं पासून आमी ते पयशे करताय. अजून पासून आमी इंडिया गव्हर्मेंटाकूय फारीक करताय 2 रुपया 10 पयशे आनी आलामीक लायसन्स 50 रुपया हें आमी करताय. पूण आमचे पासत कांय केलें ना, हें कांय कोना त्या मनशां पासत तांकां सबसिडी मेळटा, तेंचेर हांव घेयना पूण सबसिडी मेळटा, झाड मेळटा, नेट मेळटा, सगळें मेळटा, दोयर तांकां फ्री आहा, सगळें आहा. पूण आमकां रेंदेरां पासत कितें आहा, आमी 12 फारीक करताय, 500 फारीक करताय आनी आमकां कांय ना, कांय गेलें ना. बट तेजे भायर आतां आमी एक 50 पयशे आमी काडटाले, 50 पयशे ग्रेन म्हूण आमकां गव्हर्मेंट घातालो. म्हणजे 1 रुपये करून आमी स्पेशल फंड करतालो. पयशे तेजे न्हू गव्हर्मेंटा मागना आमी, पयशे आमचे आमचे आहाय ते 30 लाख जालो आहाय तितले 20 लाख 10 लाख दवरय तुमकां 20 लाख तरी आमगे जाणटे कोण मरोन गेले तेगे फॅमिलीक आनी कोण आहा ते पयशे आशेक लागून ते मरोन गेले बाडे तेंका ते फॅमिली कितें दी म्हूण दी म्हूण आमकां ते पयशे मागले ते बाडे आजून मेळना आमगेले. आनी हें कितें 2 उतरां आयकोन म्हजी बाब पार्सेकारान हें जाता जाल्यार बेगीन आमचें करचें आनी आमगे रेंदेर भाव भाव मेले तेंच्या बायलांक भुरग्यांक तांकां कितें मेळचें आनी तांकांय कितें मेळचें. रेंदेर म्हूण दिनाका, दिता दुसरे भाशेन दी, तूं भांडारी नायक म्हणून दी, रेंदेर म्हूण दिल्यार आमी येयले तितून. आनी हें तर आमगे करूं जाल्यार आमी मुखार येतले करतले आनी सगळें दोड मोड करतले पडले बिडले हें सगळें गव्हर्मेंट हें करपाक गव्हर्मेंटाचें म्हणून हें अशें करून हांवें हें केलें. आनी तेज्या पयलीं कितें जाय म्हणटा तितलें दिलें, तेमी सांगलें हें जाय खंयसान ओबीसी कित करून जालें, कित करून हें मनीस येयले, कित करून जालें, सगळें सोदून काडून काडून केस बीस तेंगे जावन कोर्टान बीन तेंगे ओबीसी कमिशनर कोर्ट बीट जावन आमगे तें ओबीसी जालां. आनी आज आमगे थोड्या भुरग्यांक ही फेसिलिटी मेळटा आनी हेज्या मुखार मेळपाक आमकां हें चोवपाक जायना.